मंडळ दिल्ली गेलेले स्पेशली ऑन दीस एस टी पॉलिटिकल रिजर्वेशन. तुम्ही आशिल्ले, चीफ मिनिस्टर आशिल्ले, तुमचे मंत्री स्पीकर सगळे आशिल्ले. सो कितें डिस्कशन जालें होम मिनिस्टर कडेन? काल आमचे अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या लिडरशिपीचेर काल आमी गोंयच्यान एक शिष्टमंडळ आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहाजींक मेळ्ळे आनी आमचे बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्याच बरोबर हांव आशिल्लो. आमचे आर्ट अँड कल्चरचे मंत्री गोविंद बाब गावडे, आमचे सभापती रमेश तवडकर, आमचे आमदार सावर्डेचे आनी टुरिजमचे कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष गणेश बाब गांवकर, आमचे आनी एक आमदार एंथनी वाज इंडिपेंडंट आमदार, आनी भारतीय जनता पार्टीचे ST आमचो मोर्चा आसा त्या मोर्चाचे सगळे ऑफिस बेरर अध्यक्ष आनी बाकीचे, तशेंच STचे जे हे आसात तांचे असोसिएशन आसा तेंचे कांय पदाधिकारी, तेजे भितर आमचो खास करून प्रकाश बाबेळी आनी तेजे बरोबर बाकीची टीम ही आशिल्ली, गोविंद शिरोडकर आनी कोण तरी आनी एक दोग जाण. आनी त्यामुळे हे शिष्टमंडळ प्लस कमिशनचे ST कमिशनचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी तांच्यांनी काल भेट घेतली. आनी तेच्या पयलीं हांवें तांकां आमचे होम मिनिस्टरान सांगलें की पॉलिटिकल रिजर्वेशन पार्टी करतात आमी, आनी हेच्या पयलीं गोंया भितर रिजर्वेशन जें आसा तें त्या वेळार आमचें जेन्ना सरकार आशिल्लें 2002-03 केंद्राक तेन्ना वाजपेयीचें सरकार आनी हांगा आमचे मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रीकर आशिल्ले तेन्ना खऱ्या अर्थान STक रिजर्वेशन हांगा लोकली दिल्लें, लोकल हातूंत रिजनल हातूंत आनी बाकीच्या हातूंत तेंचे बरेच दीस हो पॉलिटिकल रिजर्वेशनचो विशय खूब दीस पेंडींग आसा. आनी ताका लागून आमचे होम मिनिस्टरान सांगिल्लें फाटल्या 8 दिसां पयलीं मुख्यमंत्री आमचे ST जे मंत्री आसात तेंची तेंच्यांनी भेट घेतिल्ली, पूण फायनली हें सगळें फुडें व्हरता आसतना आमचे होम मिनिस्टरान सांगलें की बेगीनच्या बेगीन आपण तें ST रिजर्वेशन करपाचो प्रयत्न करता आनी तेणें एश्युअरन्स दिल्लें आसा. सो ह्या कॅबिनेटाक येवंक शकता म्हणून अशें केन्ना येवं शकता कॅबिनेटान केन्ना, पण ते करता हांवें तांकां सांगिल्लें आसा. जी 4 सिटां मागली ते राफली 4 सिटां जावंक शकता वा कितें जावंक शकता? तें कशें जाता तें कितें इट इज मोस्ट टेंटेटिव्ह फोर, पण ती खंयची कितें हें सगळें त्या तेंच्या हाचेर ठरतलें न्ही, पॉप्युलेशनाच्या आदाराचेर खंयच्या हातूंत मॅक्झिमम आसा तें. त्यामुळे एकदां रिजर्वेशन एकदां ओके जालें की मागीर तो बाकीचे गोश्टी त्या हातूंतल्यान जातले. सो रिस्पॉन्स इज पॉझिटिव्ह 100%. कारण आमी पयलीं पासून सांगत आयले, कांय जाण जे वचून प्रयास घेतात वगैरे ताका कांय अर्थ ना. भारतीय जनता पार्टीचो आमी सुरवाती पासून सांगत आयिल्ले आसात की भारतीय जनता पार्टी म्हणूनय आमकां रिजर्वेशन जाल्लें जाय आनी आमचें सरकारूय पॉझिटिव्ह आसा रिजर्वेशनाक, गोंयचें सरकार आसा आनी केंद्रानूय करता. कारण हाचे पयलीं प्रत्येक हांगाचें रिजर्वेशन दिवपाचें काम जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीनूच केल्लें आसा. आनी त्यामुळे हें रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन बिफोर 2027 तांकां दितले. आनी त्यामुळे आतां प्रोसेस बेगीनूच तो प्रोसेस करपाचो काम जें आसा ऑलमोस्ट चडसो प्रोसेस जाल्लो आसा. केन्नाय ते कॅबिनेटाक येवंक शकता. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो दुसऱ्या विशयाचेर उलोवया. आयज फाटल्या दिसांनी आपणाचो सावथ गोवा कॅन्डिडेट अनावन्स केलो, पूण आयज आप एंड काँग्रेस जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी तेणी सांगलें की बोथ द सीट्स हॅव बीन गिवन टू काँग्रेस इन गोवा. सो आतां दुसरे भाशेन हें जालेलें. सो हाऊ डू यू सी दीस एज अ पार्टी प्रेसिडेंट? आमी सुरवातीकूच पळय, नंबर 1 म्हणल्यार आमी ते कोण रावतले कोण रावचे ना हाचेर आमी करनात. आमी दोनूय सीट स्ट्रेट अवे फायटीनूच जिखतले अशा पद्दतीनूच आमी तयारी केल्ली आसा. आनी त्यामुळे आमी ज्या दीस तांच्यांनी आपान डिक्लेअर केलो तेन्ना म्हाका दिसता आमच्या कांय लोकांनी म्हणलें की टिकतलें काय कितें, कारण आमकांय खबर आसली तेंच्यांनी जरी सांगलें व्हडलें जाल्यार तें लास्ट मिनीट तें जावचें ना. ते लास्ट कितेंय करून ते फाटीं घेतले. आनी त्यामुळे आमकां कांयच फरक पडना कोण रावतले रावचे ना, वी डोंट बॉदर. आमी स्ट्रेट अवे फायट करून दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार जिखतले तेजें प्लॅनिंग आमी पूर्णपणे केल्लें आसा आनी पूर्ण विश्वास आसा की दोनूय सीट गोंयकारांच्या आशिर्वादान आमच्या गोंयच्या सगळ्याक आमी जिखतले. आनी नरेंद्र मोदीजीक जें परत एकदां 3ऱ्या वेळाचेर ह्या देशाचे पंतप्रधान म्हणून 370+ भारतीय जनता पार्टी आनी 400+ NDA हें जें सांगिल्लें आसा तें पूर्ण करपाक तातूंत 2 सीट हे गोंयचे आसतले.